So the stake. धीरज फोटो धीरज फोटो So we are from the Coastal Zone Management Authority. We have come for inspection, and we already had discussion with the people, and we will communicate. We will communicate all the feelings of the people to our authority. Authority takes it. What kind of inspection, बाबा मार्च येते मार्च पाटलांनी बोला बाईक पाठवला मार्च पाटलांनी बोला प्रॉब्लेम सुट करो Have you seen, is the government part of that MOU? No, they have washed their hands. No, sorry. No, government is sir, government. No, government. No, no, sir. सडनली बोवाळ झालो कितें बोवाळ झालो अरे आयज आमची वरांची आणि पोनेवकारांनी भोटकारांची मिटींग चालू आली ऑफिसान आमच्या धीरज मिटींग चालू आसतना एमपीटी आणि CZMP प्लॅनाचे मनीस येवन हिंगा इन्स्पेक्शन करपा लागले सो आयज तांकां आमी मेळोन सगल्यांनी विचारलें बाबा हें कितें चालू आहा तुमचें हें कितें चलना हिंगा लोक कोण ना विचारपाक सो तो आमचो CZMPचो मनीस म्हणपा लागलो ऑफिसर बरें आमची एक मिस्टेक जाली आमी चुकले आयज देरेफेंत येयली म्हणून जाल्यार तुमी तुमची रायटिंगान तुमची कितें डिमांड आहाय ते दियाय आनी तेजे उपरांत आमी मागीर कोती इन्स्पेक्शन करतलो सो इतलें जालें आयज ते येयलोले खरे गेले म्हणजे कितें घेवन गेले आमकां सांग म्हणलें तेणी तुमचे रायटिंगान कितें आहा तें दियाय तेजे उपरांत मागीर आमी येवन इन्स्पेक्शन कसलें इन्स्पेक्शन करपाक येयल्लें आनी तुमचें कितें अजून तेणे आमकां कांयच कळोवंक ना न्हू देरेफेंत ते पळय येताय आनी इन्स्पेक्शन करपा आहा म्हणटाय म्हणल्यार आमकां कांयच खबरू ना इन्स्पेक्शन कसलें आनी कितें आहलें तें आमकां नोटीसीस बीन कांय ना घरांकूय ना भोटकारांक ना पोनेवकारांक कोणाकूय कांय नोटीस ना
हे येता आनी इन्स्पेक्शन कोत्ता म्हणटाय. अरे इन्स्पेक्शन केसलें कोणाक कळपा जाय. आमी हिंगा आमचो रायट आहा, आमी रावपी हिंगा, आमचे धंदो चलता हिंगा. आमकां कांय कन्सर्नान घेवन आमकां कांय कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे इन्स्पेक्शन करून येता एमपीटीचे आनी हे CRZचे. मागीर हे कितें चलना, हे कितें हे चोराचो धंदो चल्ला, कोणाचो धंदो चल्ला. अरे हिंग गांवकार आहाय मरे, आमकां विचार आहाय मरे. विचार नासतना आतां तेन्ना जेन्ना आमी तांकां सगलो लोक एकठांय जावन विचारले तेन्ना म्हणपा लागले ते बाबा तुमकां खबर ना जाल्यार आमी कोण नाही सर्वे वयताय म्हणपा लागले. म्हणजे हे चोरूं येयलोले, हे चोरांक आमी धरले. तेका लागून हे चोर आयज ऑफिसर, हे ऑफिसर शिकलोले मनीस हे धांवले. कॅप्टन सांगू शकता कॉन्सिलर नाही आमची ते घरा लागले मिटींग घाल्ले फोनेकार एसोसिएशनान आमी आज मिटींग घेतलेली आनी आमी तिका मिटींग घालले आनी आमचे किस्तोर बाबा तिंगा सोडो व्हरपाक कितें येयलो सॉफ्ट ड्रिंक व्हरपाक. पयले गाडी घेवन कोण इन्स्पेक्शन येता वताय घरा इन्स्पेक्शन करपाक. तेजे सांग कांय खबरच ना आनी कोणा सांगूंक ना ताणें इन्स्पेक्शन येताय म्हणून. एटलीस्ट लोकांक पळोवपाक तर जाय, नोटीस येवपाक जाय, कितें तर इन्स्पेक्शन करता म्हाका सांगपाक जाय. एटलीस्ट वाड्यार कॉन्सिलरा पण सांगूं जाय. कांय खबर ना, आमी कांय सांगू ना तेंच्यांनी. अरे वाड्यार कॉन्सिलर आहा तेका तर एटलीस्ट कोण जाय, म्हजे पर्सन कोण जाय बाबा इन्स्पेक्शन येता. लास्ट टायम अशें केलें ताणें इन्स्पेक्शन येयलें आपणा जाय तशें घरां मेजलें आनी गेलें आनी तेका लागून ती घरां मोडून पावलें. तेंचे हेंचेरूच नाय, घरांची येता ना थोडें. हेच्या फुडें तुमी अलाव करतले तांकां हांगा अलाव करपा ना, कशें अलाव करतले. आमकां परमिशन घेवपाक जाय ना, आमी परमिशन दिलें तेंच्यांनी करपाक पडटलें. तेंच्यानी आपणा जाय तशें जबरदस्ती येवन करूंक जायना. कित्याक आमी वाड्या वयले लोक आहा हिंगा, वाड्या लोक रावता, आमी सगळे वाड्या वयले हिंगाच जालोले, हिंगाच रावता आमी. कितले वर्सां जालें आयज तांकां जावन येवन जाय इन्स्पेक्शन करून कशें करून आमी दिवपा नाय. कॅप्टन आनी एक रिपोर्टर हा मरे फाटल्यान तुमच्या जासूसी. कॅप्टन आयज हांगा बोवाळ जालो, कित्या खातीर ते येयल्ले आनी कित्या खातीर तुमी तांकां ओपोज केलो? ना आमची एक अवेरनेस मिटींग आशिल्ली विथ द फिशींग कम्युनिटी. कित्याक फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा थोडी घरां मोडली, म्युनिसिपॅलिटीन बोल्ड डोजर हाडले आनी कितें दे सेड सम हायकोर्ट ऑर्डर ऑर समथींग. सो ताणें आमकां आपयल्ले फॉर अवेरनेस. आनी हें जेन्ना चलतना वी वर जस्ट कमिंग टू एन एंड, सडनली वन फिशरमॅन केम एंड टोल्ड की बाबा कितें कोण आयल्यात सरकाराचे लोक इन्स्पेक्शन करपाक. सो वी केम, वी रश टू द प्लेस एंड वी आस्क्ड देम वॉट इज इट दॅट यू ऑल आर अंडरटेकिंग, वॉट इज दीस एक्टिविटी. सो ते म्हणपा लागले आमी सम प्रोजेक्ट of jetty and they want to do inspection. So tanka ami sangle you are doing inspection, have you taken the fishing community, the main stakeholders anga ravta tanka into confidence? Are they aware? They said they are not aware. They have come at the request of MPT. So we reminded them ki 8-10 दीस पहिले तुमकां सगळ्यांक खबर आहा खारगोल कंस्ट्रक्शन म्हणटा तेजे नावशी मरीना हाडूंक सोदतात. They had moved the Bombay High Court for early clearance, which was dismissed. And tatun, the Advocate General, the AG, submitted to the High Court that government will not allow any activity concerning all this coast or coastal regulations till the coastal zone management plan is finalized and approved. ये आम्ही सांगूंक ना, ये सरकारान कोर्टाक सांगला. द एडवोकेट जनरल हैज सबमिटेड टू द कोर्ट. सो सिन्स दिस सबमिशन हैज बीन गिवन, देयर वाज एब्सोल्युटली नो नीड फॉर GCZMA to have come today to do this, because it is, I will not say, but I am forced to say, it will be contempt of court. Because एका साइडीक सरकारान सांगला आम्ही कांय एक्टिविटी अंडरटेक करचे ना टिल CZMP इज नॉट फायनलाइज्ड. आनी हांगा क्वाइटली लोकांक कळनासतना सम इन्स्पेक्शन वॉज बीइंग अंडरटेकन. सो वी आस्क्ड देम, वी रिमाइंडेड देम that there is a binding on the High Court. So they have said they will not undertake, but they have requested her that आमचे पळय कितें कन्सर्न्स आसा फिशरमॅनाचे ते बरोवन घालचे. Yeah, Captain, is there any fear for the houses of fishermen? Ashadista, because of the project will come in this, and whether they have taken confidence in the Absolutely. Oh, bhai, asa. This fear is there that ultimate goal of
MPT which is turned into MPA in the government सगळे मेळुल्ले आसा. They are being controlled by Adani, crony capitalist. ही घरा मोडपाक, so that final goal तांचो is to use it for storing coal or transportation of coal. So naturally तुमका याद आसतली 2016 हांगा ड्रेजिंग अंडरटेक केल्या लोकांक सांगनासतना. Once you take dredging, the sand went off, सगळी घरां व्हांवून वचपाची. And these fishermen rushed to NGT at Pune and they brought a stay. And then afterwards MPT was fined. So इतले झाला असताना you are defying. MPT is defying and MPT will not go ahead till there is political तांचे तकले राहत आसा. तो आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज आमी वालोर दिता हांगासरलो लोकल जो काउन्सिलर आसा मोतीबाब तो आयलो. He was also there in the awareness program. He also came and he questioned them. He's got a legal status as a people's representative. So today people are aware. आणि एक याद दिवंक सोदता that in November 2019 तुम्ही आशिल्ले तेन्ना कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन ड्राफ्ट आशिल्लो तो एप्रूव्ह जाल्लो in the municipality. All the 25 councillors had unanimously voted and passed and declared this as a fishing village. Zala, why are they now coming again and again to create problems? Because the CRZ notification are कायदे आसा ते fishing village and dwellings protect करपाक. तुम्ही मोडपाक कित्याक येतात through the back door? So yeah, this was what was the issue, but they also appreciated. The team which came inspect, they also appreciated. तांकां फक्त कायदो सांगलो आमी. It will be in violation of the High Court. So fishermen will be united for this again. Absolutely. सदांच तांकां डिवायड केल्ले आसा. ते आमी एक उलो मारला. फॉरगेट फिशरमॅन, गोंयकार म्हूण सगळे एक जाया. गोंयकार म्हूण ही लढाई करपाक जाय आमी. एक क्रोनी कॅपिटलिस्ट जावं पॉलिटिशियन जावं सगळ्यांची लढाई आमी जैतिवंत जातले फक्त सगळे युनिटी आसत जाय. Thank you.